भारतांत इन्शुरन्स विशयांत इतली निर्लक्ष्य कित्याक आयले वार हांव दुबईंत आसलें आनी दुबईंत हांवें 2 सेशन दिलीं त्याच्या उपरांत जायत्या जाणांनी म्हजे कडेन संवाद केलो तितले मात न्ही हांव आयले वार कुवेट गेल्ल्या त्या दळा सांगपुरो वा थोड्या फिनान्शियल लिटरसी प्रोग्राम गेल्ल्या त्या दळा जायते जाणां लोकां मेळटात ताच्या उपरांत 1 to 1 कॉल करतात हाच्या सकट करतना हांवें थोडे समजून गेल्ले विशयी आनी आमच्या एडवान्स कंट्री कितें आसात डेव्हलप्ड कंट्री कितें आसात तांकां कंपेर करतना आनी भारताक कंपेर करतना इन्शुरन्सा विशयांत जायती निर्लक्ष्य आमच्या भारतांत आसा तर हाका कारण कितें आनी हे आमी कशें पयस करीत हाच्या विशयांत हो व्हिडिओ जावन आसा जर तर तुमकां हाच्या विशयांत कळीत ना तर जाल्यार आतां सबस्क्रायब करा जायते जाणांक हो व्हिडिओ धाडा कित्याक इन्शुरन्स जावन आसा एक वेल्थ प्रोटेक्शन टूल न्हय आमी पयशे वेस्ट करचे वा आमकां मेल्या उपरांत मात्र मेळचे साधन हे जावन आसा आमच्या फायनान्शियल गरजेक पावोवचें हे एक गरजेचें अत्युत्तम साधन जावन आसा